नमस्कार विष्णू नार्वेकर आणि तुमकां सगळ्यांक परत एकदा माय गो नेटवर्कात येवकार. आयज आमी बोड्डा बिचोले हांगा आयला आणि आयज आमी येवपाचें कारणूय तितलेंच खास आसा. नागपंचम तुम्ही सगळेच जाणा गोंयकार आमी व्हडा उमेदीन नागपंचम मनयतात, नागाची पुजा करतात. हो सण श्रावणाचो पयलो सण अशें म्हाका दिसता. आणि हे नागपंचम जेन्ना म्हणटा, मोहन जातीची जेन्ना सेवा म्हणटा वा मोहन जाती कडेन मनीस जेन्ना जोडटा आणि मनीस आणि मोहन जातीचो जो मोग असता तो कितलो प्रिय श्रेष्ठ असता हे आम्ही एका व्यक्तिमत्वाकडे जाणून घेऊया. आयज आम्ही ज्या मनशाची मुलाखत घेऊंक आयला त्या मनशाची वळखूच इतली खास असा की ते एनिमल रेस्क्यू स्क्वॉड जे तुम्ही ऐकलाच आसतले, गोंयांत जितले फामाद असा. जे व्यक्तिमत्वाचे नाव असा अमृत सिंग सर. तुमकां येवकार आमच्या कार्यावळींत. आणि सर, खरें म्हटल्यार मोनजात आणि मनशाचे नाते खूप म्हटल्यार खूप वेगळे आणि खूप खास असे असता. मोनजात आणि जेन्ना मनीस म्हणटा तेन्ना खुबशे जाणां मोनजाती खातीर आपलो मोग व्यक्त करतात, जावं ते माजर आसूं वा सुणे आसूं वा आनी हेर जनावरां. तुमचो मोग सोरपा लागीं खूब आसा. हे कशें सर तुमचे? ॲक्च्युली सांगपाक गेल्यार असं ल्हान असताना जे आता तुम्ही आमच्या घरा कडेन येयले, बोर्डे एरिया हे फूल एरिया जो आता सगळे तुमकां बिल्डींग आणि सगळें दिसता. पूण त्या वेळाचेर आमचे जे घर आसले ते रान असले. फक्त 3 घरां आमची आसली, आमचे आणि शेजारचे. आणि त्या वेळाचे स्नेक जे तुमी पळोवपाक गेले सॉस्टेड वायपर जाका फुरशें म्हणटा पळय ते त्या जाग्यार मेळटाले. आणि एवरी विंटर सिजनाक आमकां खंय ना खंय अशे हे काडले, ते गांवठी नळे आसले पयलींचे, ते काडलेले. ते काडल्या उपरांत ते पोना मेळटाले जमनीचेर. सो आनी ल्हान आसतना एक खेळ म्हणून तेजे पळाय नासले खेळ म्हणून आमी मारताले तेका. म्हटल्यार त्याच्या नंतर एक दिसा म्हाज्या बापायन पळयलें की हांव मारून ते सरपाक घेवन वयता. जाल्यार तेणी म्हाका आफयलो, कित्याक मारले विचारलें. हांवें म्हटलें कोणाक चावले जाल्यार आनी कितें तशें. सो तो म्हणपाक लागलो की हे जाका तूं मारले हे चावतले म्हणून हे केले म्हणजे तूं आपल्या लायफाक लागून तेका जगपाचो रायट आसा तसोच. सो तेंच्यांनी अशें चिंतलें की आमकां हे मनीस मारता जाल्यार आमी चाव सगळें अशें चिंतलें जाल्यार कशें जातलें. सो ह्याच्या वयल्यान तेणी खुबशे म्हाका लॅक्चर दिले. म्हणजे इतकें सांगलें की कितें तेंचें इम्पॉर्टन्स. म्हणजे अशें सांगलें की जशें आमकां जगपाक रायट आहा तशें सगळ्यांक जगपाक रायट आहा. आणि जे पर्यावरणाचे समतोल जाका म्हणटात जो पर्यंत उरतले जो पर्यंत ही जे वायल्ड लायफ सारकें उरतलें. म्हणजे जर आमी ते वायल्ड लायफ वाचोवंक ना, हे फूड चेन जर आमी सारकें करूंक ना जाल्यार तेजो इफेक्ट जो आहा तो आमच्या मनशाचेरूय तिकत पडटलो. आनी आयज आमकां ते दिसता, खरें दिसता की जे पयलीं आमी पळयताले वातावरणान आयच्या वातावरणान खूब फरक बदल जाल्लो आसा. पयलीं खूब म्हणजे सोरपाक जेन्ना घरा कडेन येयलो वा आनी खंय दिसलो जाल्यार मारताले. तुमच्या हितूनसून तांकां रेस्क्यू करपाचें मिशन स्टार्ट जालें. हे आतां म्हाज्या बापायन जेन्ना सांगलें की मारूं नाका सो हांवें जस्ट चिंतलें की वाचोवपाचें. त्या वेळाचेर जेन्ना म्हाज्या बापायन जेन्ना सांगलें मारपाक ना, तेंचे जे एक फर्स्ट गुरू म्हटल्यार जाता म्हाजो बापूय, जे तेणी म्हाका एक हे दिलें की मारपाक जायना. आनी थंयच्यान हांवें स्नेक वाचोवपाक म्हणून सुरवात केली. म्हणजे तो काळ जो आसलो एकदम ल्हान आसलो. हांव जस्ट म्हाका दिसता 4th-5वीन आसतलो. त्याच्या नंतर मागीर जवळ जवळ 8वी 9वी ह्या दरम्यान जशें कितलेशेच बारीक बारीक फुरशी बी धरतालो. पण जेन्ना मागीर एक स्नेक आमच्याच वाड्याचे जे नवीन घर बांदताले तेजे मिटर बॉक्सान येयलो कोब्रा. आणि कसो तरी तेका एकदांचो धरलो आनी सोडलो तेका जंगलान. आनी जेन्ना तेका सोडटा आसतना म्हाजे बालमित्र जे आसले ते वांगडा आसले ह्याच रानान हांगा हाडून. तेन्ना हे रान म्हणजे व्हडलें रान. सो तेन्ना हे हितून सोडटा आसतना तेणी बँड जावन पयत गेलो आमकां. सो सायटीचो म्हाजो फ्रेंड आसलो तो म्हणपालो हो पयत गेला, हो रातचो येता अशें दिसता. आनी मागीर घरा कडेन गेलो म्हणजे आमच्या सायटीक जे शेजारी आसले जे आसले तेंच्यांनी आनीक भियेलो म्हाका. सो 4-5 दीस म्हाका सपनान पडटा की म्हाका येवन सोरोप चावता. सो एक सायकोलॉजिकल तो एक भंय जो आहा तो त्या टायमार निर्माण जालो जेन्ना ल्हान आसलो. पण हळू ते विसरून गेलो. आणि आनीकूय कॉल येयले म्हणजे लागीं जे सोरोप येताले ते धरून सोडपाक लागलो. आनी अशें दिसलें की हे जे कितें सांगता ते सगळें खोटें आसा की दाव बी धरता ते. आनी त्याच्या नंतर मागीर फर्स्ट टायम मागीर पेपरार येयले जे आमचो स्वर्गीय आमचे औदुंबरचारी म्हणून आसले त्यांच्यांनी फर्स्ट बातमी. त्याच्या उपरांत ऑल ओवर म्हणजे सगळ्याक कळ्ळें की स्नेक रेस्क्यू करता म्हणून. तो पर्यंत आमचे हे एनिमल रेस्क्यू स्क्वॉडूय नासले तेन्ना. आणि त्याच्या नंतर जेन्ना एक खूब कॉल येवपाक लागले आनी म्हाका स्नेक जे आयडेंटिफाय
कारण म्हाका तेन्ना अननोन आसलो की सरपांचे सगळ्यातले वेगळे वेगळे जातीचे सोरोप मेळटाले आणि ते विशारी आहा काय ना हे कळपाक मार्ग नासलो. सो हांव कात्रज पुण्या हांगासर वचून तेचें मार्गदर्शन केलें. आमचे जे सेकंड गुरू म्हटले आता ते म्हणजे आमचे निलीम कुमार खरे जांकां आमी अण्णा म्हणटा. सो तेंच्यांनी जे थंयसर जे वर्कशॉप असले फक्त स्नेकूच न्हू बाकीचे एनिमल्स वायल्ड लायफ जितके आसा जे पक्षी आसूं मॅमल्स आसूं हे आमचे रेप्टायल्स आसूं बाकीचे एम्फिबियन्स आसूं वा जमनीचे मायक्रो ऑर्गनिजम्स आसूं हे प्रत्येक गोष्टीचे तेंचे हितून जे वर्कशॉप आसले एक 7-8 दिसाचे त्या वर्कशॉपान इतकें दिसलें की हे फक्त सर्प विश्व नसून बाकीचे सगळे तेका इम्पॉर्टंट आसा. आणि सर्प जरी आमी आमच्या हितून जर आयज आमी नागपंचमीच्या निमतान आमी एक खंयच्या हितून आमी वर्ल्डान पळयलें जाल्यार म्हाका दिसता हिंदू संस्कृती अशी आहा हिंदुइजम जैनिजम बौद्धिजम ह्या हितून आमी पळयलें जाल्यार चडशे नेचरा कडेन ते आकर्शीत आसा आणि तेंच्यांनी तेंचे पूजनीय म्हणजे अशें तेंकां एक रिस्पेक्टेड स्थान जो दिल्लो कारण तेंचे इम्पॉर्टन्स पळोवन. आणि आयज आमी जे वड पिंपळ आणि कितें हे सर्प आणि कितें दिसता पळय ते देवाच्या नांवान उरलेले आसा. अदरवायज आमी तेंकां कितें आसा आमचे एक मनशाची एक हे आसा वृत्ती कशी आहा आमकां कितें फायदो आहा जाल्यार ते वृक्ष आमी थेयता पूण हे देवाच्या नांवान आमी इवन स्नेक आसून एक वर्सान एकदा तरी त्या दिसा सोरोप जशें म्हणटा की जमीन खणोंक जायना हो कितें झाड कापूंक जायना आणि कितें ते एक्चुअली कितें आसा जमीन खणले म्हणून काय ना पूण जमीन खणटा आसतना सर्प बी आसलो जाल्यार तेका खंय तरी लागात हो तो उलयता ते हे जाला मानसिकता जाल्लेली आसा. आणि बाकीच्या दिसांनी मारप हे चुकीचे आसा. थोडे लोक कितें करता की नागपंचमी एक सोडली जाल्यार सोमवार एक पळयता की महादेवाचो वार आसा आणि त्या दिसा मारपाक जायना एक आमी पयलीं त्या टायमार हे करताले. पूण जशें जशें एनिमल रेस्क्यू स्क्वॉड आमची संघटना आमी स्टार्ट केली आणि 5-6 जाण आमी भुरगे आले आमचे वाड्या वयले आणि हेर आसले. पूण आयज आमच्या जवळ जवळ 500च्या वयर गोवा कर्नाटक महाराष्ट्र अशा वेगवेगळ्या भागान आमचे आता रेस्क्युअर्स जे आहा ते तयार झालेले आसा. सो आयज कितें आहा पयलींच्या टायमार बडी उखल आणि गुणो उखल जातालो आयज टर्न इनटू द फोन जे मोबायल उखल आणि कॉल कर आणि एनी टायम जर आमी सांगलेले आसा जर आमचो नंबर जर मेळना जाल्यार पॅनीक जावं नाका 100क कॉल कर 100क कॉल केले की ते तुमकां आमचो नंबर कॉन्टॅक्ट करतले. सर आणि एक गजाल म्हटल्यार तुम्ही म्हटल्यार की सोरोप जेन्ना गेले सोरोप गेलो तर सोरोप जेन्ना गेला तुमकां फाटी वळोन पळयलें सो ह्या कितल्या पर्यंत मानसिकता खरी आहा की बाबा सोरोप जेन्ना पळयता तेन्ना ते तुमच्या घरा कडेन येता वा केन्ना केन्ना म्हणटा की जेन्ना तुम्ही एखाद्या सोरोपाक मारलो जाल्यार ताची जी फॅमिली आसता दुसरी हेर भुरगीं म्हणा वा आनी हेर ती येवन बदलो घेता हे कितले पर्यंत खरें आहा. हितून जरी सत्यता जरी ना जाल्यार जो पर्यंत पयलींच्या लोकांनी जाणट्यांच्यांनी हे केले ते एक्चुअली तांकां मारपाक जायना तेंचो हेतू आसतलो मे बी. आणि ना जाल्यार दुसरे म्हणल्यार मांत्रीक लोक ते बी भियेता कारण तांकां मातसो फायदो आसता तितून. सो तेका लागून हे जे हे आसा ते चड करून हे अंधविश्वास हे जाल्लेलो आसा असो तरी दिसता. आता पर्यंत आमी कितले हजारांनी साप आमी रेस्क्यू केलेले आसा आणि तितून खंयचोच साप परत येवंक ना. वयल्यान आमच्या घरातले सुटलेलो परत आमकां दिसूंक. तर तुम्ही पयले फावटी तेन्ना धरलेलो सोरोप तो केन्ना आशिल्लो. सगळ्यात पयलीं ल्हान आसतना जो पयलो वाचयलो तो सॉस्केल्ड वायपर फुरशे त्याच्या उपरांत मागीर जेन्ना 8वीन आसलो तेन्ना आमचे शेजारी जे मिटर बॉक्सान कोब्रा आसलो तो फर्स्ट त्याच्या उपरांत आनी एक आसलो तो ल्हान आसलो मिटर बॉक्सान बरो एक कोब्रा आसलो तो आमच्या पांडुरंग वांयगणकर म्हणून आमचे सकयल रावतात दुसऱ्या हितून शाळे कडेन आणि त्यांच्या घरांतले कितें जालें सकाळी फांतोडेर उठून त्यांची जी मिसेस आहा ती जे बेसीन आसता पळय ते 2 बेसिनां आसली एका हितून आयदनां आसली आणि दुसऱ्या हितून धुताली. ते आयदनाच्या बेसिनाच्या भितून जे उश्ट्याक लागून हुंदीर येयल्लो आणि हुंदराक लागून सोरोप येयलो तेका खाल्ले आणि पूण तेका परत त्या वाटेन वचपाक गावना जालें कारण तो चॉक बारीक हे आसलें न्हू होल आणि हुंदीर खाल्ल्या नंतर पोट तेजे फुगले. सो तेका परत वचोंक गावना तेका लागून हेका लागून ते सोरोप थंयच उरलो आणि थंय उरल्या कारणान मागीर जेन्ना तेंची ती मिसेस आहा ती आयदनां एक एक काडटा हळूहळू तो आवाज येता तिका दिसलें की नळाचो आवाज नळी केन्ना सुसुगूर आवाज येता. सो तेका ते दिसलें. पूण जेन्ना लास्टाचे आयदन जेन्ना काडले तेन्ना तिच्या फुड्यान नाग आसले ते आयदन तेवटेन ती बायल बाबडी ती तेजी पडली फाटल्यान 3 चाळी मारली
पातोळच्या जवळजवळ 5:30 वरांची गजाली आता आणि त्यांच्या घरातले धांवन येयले कोण येयलो कितें येयलो पण पळयता जाल्यार फुडल्यान ती थरथरता फुडें नाग आसलो आणि जेन्ना तांकां खबर आसलें की हांव धरता म्हणून फातोडेर येयले आमच्या घरा कडेन आनी म्हणपा लागले एक नाग येयला आणि तो बरोच व्हडलो आसलो म्हणजे त्या टायमार तो म्हाका व्हडलो दिसलो. आता त्याच्या पेक्षा व्हडले साप म्हटल्यार आमकां बारीकूच दिसता पण त्या टायमार तो आमकां व्हडलो आणि जेन्ना ते सरपाक धरपाक गेलो त्या टायमार हांवें एक रॅकेट केल्ले तयार जे आमचे बॅडमिंटन रॅकेट हय जेन्ना ताका बॅगा म्हणजे एक हूक म्हणजे आतां जे हूक आहा ते वेगळे आणि तेन्ना अशें आंकडो कसो म्हणजे एक गेकले कशे आसताले ताका अशें हे करून खूब वेळा नंतर म्हाजे पांय थरथरताले त्या टायमार आनी तो आवाजूच तसो करतालो आणि हांवें कितें केलें म्हाजे पांय थरथरता ते तांकां दिसपा येना म्हणून दार सुद्दां बंद केलें तेंचे आणि मागीर ताका भितून कसो तरी एकदांचो घातलो आणि मागीर ताका मागीर सोडलो. पण हळू मागीर म्हाका कळपाक लागलें की तेंचे बिहेवियर कशें आहा ते हळू ते शिकलो. मागीर जे कात्रजाक वचून आनीक मातशें तेच्या बद्दल म्हायती जी आहा ती मेळ्ळ्या उपरांत मागीर कळ्ळें की तेंचे बिहेवियर कशें चॅक करप. जशें म्हटल्यार आतां सोरोप आमकां पळयता कशें दिसता पण एक्चुली तो तेचे दोळे आहा ते आमचे आयलिड्स अशें फिरता दोळ्याचे आयलिड्स बी तशें कांय ना ताका लागून आमकां तशें दिसता की तो आमकां पळयता एक्चुली तांकां आमचे कडेन कांय तांकां हें नासता ते आपले शिकारीक लागून येता ताका हुंदीर आनी कितें आसा ते बाकीचे पाणी पिवूं शकता म्हटल्यार ते कितें अशें हें करिना दूध बी तसलें कितें पियाना. आतां दूध म्हटल्यार आमी नागपंचमी आमकां लक्षांत येता आनी नागपंचमीच्या निमतान आमकां दूध लायो मागीर बाकीचे पातोळ्यो बी सगळे आमी नागदेवताची आमी मुर्ती आहा तेच्या फुड्यान दिता आणि आमची प्रत्येक हिंदू जी पद्दत आहा तितून हे दूध जे आसा तीर्थ आसा हे प्रत्येक आमी तुळशीचे जरी लग्न करता तेन्ना सुद्दां ते जाय पडटा. इट मिन्स अशें न्हू की तुळस दूध पिता ताका लास्ट 12 म्हयने आमी पाणीच घालता. तशेंच सापाक अशें तो पिना तो म्हटल्यार एक ते ताका दाखोवप आनी आमी पिवप एक्चुअली त्या टायमाचेर आमचे जितके सण आहा निमित्त एक आसता देवाचे आणि देवाच्या निमतान आमी कितें म्हणटा ताका हे जे पातोळ्यो आसूं किंवा लायो आसूं किंवा जे आमकां दूध आसूं गायचे हे त्या निमतान पिले वयता. कोण दूध सुद्दां पिना जाल्यार त्या निमतान ते पिता त्या निमतान तो तीर्थ म्हणून तरी घेता आणि त्याचा फायदो जो आहा तो आमच्या शरिराक जाता आणि हे त्याचो हेतू आसलो. आमचे प्रत्येक सण आहा तितूंतल्यान आमकां तेच आहा निसर्गाची पुजा आणि निसर्गाच्यान जे कितें वखद आसा वखदी वृक्ष आहा कितें आसा पातोळे औषधीत आहा सो तेजोय आमकां लाभ जावचो हो त्या पयलींचे जे जाणटे आसले ऋषी आसले मुनी आसले ते तेंचो तो एक विचार. भुरगेपणान म्हाका याद येता जेन्ना नागपंचम म्हणटा तेन्ना फक्त आमी म्हणटाले की नागाचीच पुजा कित्याक हेर सोरोप कित्याक ना पुजिना सो ह्या गोष्टीक तुमी कशें पळयता. आता जशें आमी म्हणटा न्हू जंगलाचो राजा शिव आसा त्याचो एक रूप वेगळें आहा. मोर पळयलो जाल्यार आमी मोराक बाकीच्या पेक्षा तो एक सुंदर तेजें हें आसा तशें बाकीच्या सरपा भितून नागाक एक वेगळें हें आसा तें आकर्शण म्हणजे तेचो फडा आणि ती फणा पळयले काय एक वेगळें तेजें स्वरूप दिसता एक राजा कसो. आमी किंग कोब्रा सुद्दां दिसता किंग कोब्रा म्हण किंग अशें आमी म्हटलें वयता सेम तशें जे तेचे फडाक लागून एक तेचो आकर्शणाक लागून त्या बाकीच्या सरपा भितून ताका एक वेगळें हें दिल्लेलें आहा स्थान दिल्लेलें आहा. आनी दुसरें म्हणजे बाकीच्या सरपा पेक्षा एक इंटेलिजंट स्नेक जो आहा तो नागूच आसा कारण नागाच्या आणि आतां पर्यंत म्हाजें जें हें आसा जे एक्सपिरियन्स आसा एक 25 वर्साच्या वयर जालें आमच्या स्क्वॉडाकूच पूण तेच्या पयलीं पासून धरता पूण स्नेक जेन्ना बायट करता पळय म्हणजे तितून मोस्टली आमी पळयले बाकीचे स्नेक जे आहा ते वायपर्स आसा कुसडो गोणस आसूं फुरशें आसूं हे बायट केले जाल्यार विश सोडटाच पूण आमी पळयले की जर हेका मार बीर कांय ना अशें म्हणजे नॉर्मल आसा कोब्रा आनी ताका पांय सुद्दां आपडलो बेश्टो असो फडा मारतलो चावचो ना आनी इवन जर तो तेजेर पांय सुद्दां अशें सादारण चिरडलो जाल्यार चावलो सुद्दां जाल्यार विश आहा पळय सोडिना कमी सोडले जाल्यार कमी सोडटा अशेंय करता. बायट करता ड्राय बायट म्हणटा आमी ताका. सो मोस्टली आमी ड्राय बायट इवन म्हाका जाल्लेलें आसा तशें कोणी तरी सांगलें की ते घेवन येयलो कोब्रा आनी तेजे मे बी फँग्स कितें तरी डिफेक्ट आहा कितें तरी म्हटलें सो तेजे तोंडांतल्यान लाळ येताली. सो हांवें जस्ट ताका पळोवपाक लागून ताका अशें धरलें जाल्यार ते गुळगुळीत आसलें ते सगळें तेजें तोंड. सो म्हाजो आंगठो तेज्या हितून गेलो तोंडान गेलो आनी तेणी सहज अशें हें केलें हांवें सोमतें भितून घेतलें सो म्हाका सारको बायट जावं ना तरी पूण तेणी दांत लागले म्हाका आनी म्हाजें तें एक एक काळजी म्हणजे कितें चावला काय ना हें म्हाका खबर ना. सो हांवें ताका लागून हॉस्पिटलान वचून बसलो कितें सिमटम आनी कितें पूण तशें म्हाका कांय जावना.
सो म्हाका कळ्ळें की हे ड्राय बायट आसा. सो अशें कितलेदां घडलेलें. कितले जाण आतां वाचता पळय तितूंतलें कारण त्या आनी कितले जाण मरता तेजें कारणूय आहा भंय. भंय हय कारण केन्ना केन्ना कितें जाता की सोरोप बायट करता आनी विष केन्ना सोडिना. केन्ना केन्ना स्नेक अशें आसता की दिसपाक तेज्या सारके दिसता, म्हणजे दुसऱ्या सरपा सारके, विशारी सरपा सारके. जशें आतां काणेरा सारको दिसपी एक वुल्फ स्नेक म्हणून आसा. सो तो चावलो काय लोक पॅनीक जाता की काणीर चावलो. आनी लोकांच्या भितून अजुनूय थोड्या लोकांच्या भितून अजुनूय हे आसा की संभ्रम आसा की काणेराक वखद ना म्हणटा अजुनूय थोडे लोक. पण एक्चुअली काणेराकूय वखद आसा, तितूनच आसा. ते सेम जे आमचे हॉस्पिटलान मेळटा पळय तितून काणेर म्हणजे ताका कॉमन क्रेट म्हणटा इंग्लिशीन. त्याच्या नंतर स्पेक्टिकल कोब्रा म्हणजे नाग, आमी ताका पारो पांढरो कोंकणीन वेगवेगळ्या नांवान वळखता. तशेंच आमी तिसरे म्हटल्यार सॉस्केल्ड वायपर, जाका इंग्लिशीन सॉस्केल्ड म्हणटा आनी कोंकणीन आमी ताका फुरशें, थोडे कडेन ताका रगत मांडोळी म्हणटा. आनी चवथो म्हटल्यार रसस वायपर, जाका आमी कुसडो हो आग्यो गणस ह्या नांवान वळखता. किंवा आमी सावथान जर गेले म्हणजे फोंड्याच्या तेवटेन वचत जाल्यार ताका कुसडो मांडोळ म्हणटा किंवा आग्यो मांडोळ. सो नांवाच्या हितून वेगवेगळे आपले आपले तरी गोंयान तरी चड नांवां अशे फरक ना. महाराष्ट्रान वचत जाल्यार भरपूर एकाच सरपाची कितलीशीच नांवां एवरी 50 किलोमिटर्सान चेंज जाता. शेतकाराचे आणि सरपाचे वा नागाचे नाते कितें आसा? ऍक्च्युअली सगळ्यांचेच नाते आसा तशें पळोवपाक गेल्यार. ते आमी एक हे केला की जशें लेसन येयलो की शेतकाऱ्यांचा मित्र. ऍक्च्युअली जितके आमचे जे जेवण, आमचे जे आमी ग्रेन्स आमी जे शेतकरी लायता पळय तितून मॅक्झिमम 30% 35% जे आसा ते ग्रेन्स आहा ते हे कुडतडणारे जे प्राणी आहा. तितून मागीर उंदीर आसूं, मागीर घुशी आसूं किंवा मागीर सशे बिशे तसले आसूं. सो तांकां खाणारे वेगवेगळे साप आसा. आतां नाग सर्प सगळ्यांनी एक हे केला, सर्प सगळेच सर्प येयले भितून. पण नाग आमी जरी नागपंचमी नाग पुजतात, थोडे अशे हे आसता थंय सॉस्केल्ड सुद्धा पुजतात. अशे सुद्धा गोंयान इंडिये भायर अशे. सो साप वेगवेगळ्या तरेचे पुजता. इवन बाकीच्या हितून पळोवपाक गेल्यार थोडे कडेन अशे सापाची जत्रा जाता अशे बी आसा. सो वेगवेगळे साप थंयसर हाडले वयता. वेगवेगळ्या वाठारान वेगवेगळे आसा. गोंयान म्हटल्यार नागपंचमी, महाराष्ट्र नागपंचमी तशें आमच्या इंडियेन खूब कडेन केले वयता. नेपाळ पर्यंत आसा. पण ते देवळान करता. आमी हांगासर मुर्ती पुजा करता तेजी हाडून. तशें सगळे कडेन जाता अशें ना. कर्नाटकान सुद्धा आसा, तेच्या फुडें सुद्धा आसा. पण ते बौद्धिजमानूय आसा जशें सांगलें. जैन लोक आहा ते बी तेजे बी हे आसा त्या टायमाचे. सो वेगवेगळे लोकांचे वेगवेगळे त्या नागाच्या बद्दल हे आसा. एनिमल रेस्क्यू सॉर्ट जेन्ना तुम्ही स्टार्ट केलो तेन्ना कितें संकल्पना आसली आनी आतां जो इतलो सक्सेसफुली रन करतात आतांचे परिस्थिती आनी तेन्नाची जी तुमची संकल्पना आसली ती कशी तुम्ही व्यक्त करता? पयलींच्या टायमार जशें आमी स्क्वॉड हे केलो जाल्यार इतके चिंतून नासलें की आमी इतके वयतले. कारण विदाउट एनी फंड आयज पर्यंत खंयच्या गव्हर्मेंटाचो फंड घेवना. पूण जे आमकां जरूर म्हणजे जशी जरूर आसता त्या प्रमाणे आमी जे कितें आमचे जे व्हॉलंटियर्स आसा वो आमचे जे वेल विशर्स आहा ते थोडे कितें आमी फंड हाडून तो तितकेच पर्यंत आमी तो प्रोजेक्ट कितें तयार करता. अदरवायज आमी तशें कितें आमी हे करूंक ना की फंड करून आनी हे करप. पूण आतां आमी ते चिंतलेले आसा की कितें तरी फंड हे करून हे स्क्वॉडाचे आनीक मातशें तेजे स्वरूप बदलपाचें, बाकीची आनी गोश्टी आहा तेका आमी भर घालपाचें. सो हे आमचें आतां चालू आसा, फुडलें आसा. दुसरें म्हणल्यार आतां त्या टायमाचेर कितें आसलें स्नेक हे व्हडलेशें हे जायना, कितें रेस्क्यू केलो आनी सोडप जाता. जेन्ना ते प्राणी खंयचो येयलो इंजर्ड जालो आसा जाल्यार त्या टायमाचेर तेका खर्च चड जाता. आनी तेका लागून आमचे थोडे व्हॉलंटियर्स आहा ते काडून आमी तांकां शिफ्ट करता की तो बरो काळजी घेता. कित्याक थंय डॉक्टरूय जाय पळय. जशें आमचे एक आमचो व्हॉलंटियर आहा चरण देसाय म्हणून, तो फोंड्या काम करता आनी तेज्या बरोबर एक बरी टीम आसा आनी बरे थंयसर तेजे बरोबर डॉक्टरूय आसा. सो अशें पयले बर्ड्स आसा, बाकीचे इवन रेप्टायल्स आहा, सोरोप आसा. सो बऱ्या भशेन जेन्ना थंय काम चालू आसा जाल्यार बरें दिसता की जेन्ना आमी वाचयता कितें तरी एक रेस्क्यू करून हाडलो की तो जगोंक जाय हे आमचे हे आसता. आनी जेन्ना तो वयता, जेन्ना तो सुखरूप वयता तेन्ना मनाकूय बरें दिसता की आमी धरले म्हणजे ताका रेस्क्यू केल्याची चीज जालें. ताकाच आमी रेस्क्यू म्हणटा. आतां मेरेन सर तुमी कितले अशे सोरोप जाले तुमकां याद जाता? आतां पर्यंत याद ना. हे आमचे रिकॉर्ड्स आसता. हेचे रिकॉर्ड आमचे जे एवरी टायम आमी आतां व्हॉट्सअप येयला. पयलीं हातीन सगळे आमचे बुकार बरयताले. आयज बरें पडटा. ऑल ओव्हर गोंयान आमचे जितके महाराष्ट्रान खंय तरी जे भुरगे आसा ते जेन्ना रेस्क्यू करता तेन्ना आमचो एक डेटा ग्रूप केल्लो आसा.
सो जितके टायम डेट सगळो एवरी डेटा आमचे कडेन मेळटलो. सो एवरी टायम आमी इयरली आमी डेटा पळयले जाल्यार आमी स्नेकाचे हितून पळोवपाक गेल्यार जवळ जवळ 3,000च्या आसपास इयरली रेस्क्यू Yearly. करता. आणि तरी थोडे लोक आहा ते आतां कितें जाला एवेर इतके जाला लोक आतांचे जनरेशन आतांचे मेन थिंग आतांचे भुरगे जे आमचे प्रोग्राम पळोवन जे आमचे हे पळोवन जितके रेस्क्यू करता ते पळोवन ते सुद्धा एक पॉझिटिव्ह हे करता थिंगा आणि ते मागीर स्वता जावन सोरपाक कसो तरी म्हणजे फोन करून केन्ना फोन करता फोटो काडटा. आयज काल हे बरें पडटा की फोटो काडलो धाडलो कसलो स्नेक आहा बीन विचारया. सो बीन विचारया म्हटल्यार तो बिंदास मागीर ताका सांगता कसो धरप. अशें इन्सिडंट जाता की बारीक बारीक जे वुल्फ स्नेक बी आसा त्या सारखे स्नेक आहा जाल्यार तांकां मागीर सांगता माळून आसा जाल्यार तांकां सांगता ताका थंय लागींच सोड. सो तो मागीर पोती घालता हातीन आनी मागीर ते ओडून घेता भितून ताका ती टॅक्नीक सांगता. सो अशें सुद्दां जाल्लें आसा. सर तुमचो फेवरेट मुवमेंट वा आनी अशें जेन्ना तुमी विशारी वा बिन विशारी धरता तेन्ना तुमकां अशें जेन्ना रेस्क्यू तुमी केले सोरोप आनी तुमकां दिसलें की वा दीस वॉज माय बेस्ट मिशन ऑफ रेस्क्यू असो केन्ना मुवमेंट जाला? अशें खुबदां जाता. तितून एक मुवमेंट जो आहा तो म्हाका याद येता किंग कोब्रा एक बायन पडलेलो आनी हांव एकटोच गेल्लो गवाणे 70 हांगासर आनी बांय म्हटल्यार ती एक्चुअली पिट्स आहा जे मायनिंगाक लागून पयलींच्या टायमार ते पिट्स खणलेले बांयो कश्यो जवळ जवळ 18 फूट ते जे लेन जाल्ले तेंच्यान सांगलें बांयन पडलेलो स्नेक आसा. सो हांवें ते म्हाजे बॅग घेतले आनी सगळे भितून रोप्स आनी ते सेफ्टी इक्विपमेंट सगळे घेवन गेलो मात आनी पळयता जाल्यार बांय आसा तेजी रुंदी कमी आसा आनी कोब्रा जो आसा किंग कोब्रा आहा सकयल. आतां हो किंग कोब्रा म्हटल्यार मागीर खूब रिस्की आहा की ताका देंवप कशें आनी ताका काडप कशें पयलीं प्रश्न पडलो. तरी आसतना हांवें कितें केलें म्हाजें जॅकेट आसलें ते फुडें घेतले फुडें धरलें अशें आनी जे हांवें म्हाजे जे सेफ्टी बेल्ट आहा तो बांदलो आनी म्हाजे सगळे दोरी जी आहा ती तेंच्या हातीन दिल्ली. सो हांव फुल्ली तेंचेर ते लोक जे आहा तेंचेर डिपेंड आसलो. ते स्लोली तांकां रोप सोड म्हणटालो आनी फुल्ली हांव असो फ्लॅट जावन तेजे किंग कोब्राचे सकयल वयतालो आनी स्लोली हांव सांगतालो तांकां की स्लोली सोड आनी किंग कोब्रा जस्ट इतके तो असो रावला म्हजे आनी ताका मागीर कसो तरी मागीर म्हणजे जॅकेटा कडेन ताका डायवर्ट करून तेजें मायंड ताका हळू मागीर स्टिकीन ताका दोनी हात रिकामी आसले म्हणजे एका हातीन जॅकेट आसलें एका हातीन स्टीक आसली आनी पिशवी आसली ती कमरेक. सो हळू ताका जॅकेट तेज्या आडोसाक म्हणजे कितें आसा तो आंगार येयलो चावपाक येयलो जाल्यार ते जॅकेटाक चावून पूण तशें कांय करूंक ना आनी तो फक्त आपले सेल्फ डिफेन्साक लागून बरलो आनी हळू हांव सारको तेज्या फुड्यान देवलो. जे डिस्टन्स तुजे आनी म्हाजे इतके डिस्टन्स आसलो. सो किंग कोब्रा हांगा आसा आनी हांव हांगा आसा आनी बांय कित रुंद आसा ती शॉर्ट बांय आनी मागीर सुकी बांय ताका पाणी नासलें कारण ती मायनिंगाक लागून हे केल्ली. सो ताका मागीर सकयल आडवो घालून ताका मागीर ते बॅगींग केलो ताका म्हणजे बॅगान धरलो ताका. सो एकदां ताका हँडल केलो की मागीर तो शांत जाता आनी कसो तरी ताका पेशंट स्कॅरी आसा पूण म्हटल्यार तुमी कारण कितें आसा समोरचो एनिमल आसा समोरचो हे आसा पळय ताका अटॅकिंग आपूण आसा हे दाखोवन दिवपाक जायना. सो मुवमेंट आपले बॉडी कितें आसा स्नेकाच्या फुड्यान जेन्ना आमी येता तेन्ना मुवमेंट आसता पळय ते कमी आसपाक जाय. फ्रिक्वेंटली ह्याच क्वेश्चनान की खुबशे जाणांची समज आसा की नागपंचमी दिसा खासा नागपंचमी दिसा खणूंक जायना वा हेर गजाल्यो करूंक जायना. हाचेर तुमी कशें पळयता? तशें काय तेजो रिलेशन काय ना. खणोंक म्हणजे त्या टायमाचेर ते खणल्या उपरांत सोरोप बी इंजर्ड जायत ह्या बाबतीन तेंच्यांनी मे बी ते केलें आसतलें पूण तेजो आनी कांय संबंद ना. कांय संबंद ना. सर आनी निमणें म्हटल्यार जेन्ना आमी मोनजात म्हणटा सोरोप म्हणून वा आनी हेर जनावर तांचे नाते म्हटल्यार आतां हांव एका माजराक पोसता जाल्यार म्हाजे आनी माजराचे नाते तितले घट आसतले. तुमचे आनी सोरपाचे नाते अशें कितें घट आसा? म्हाजे सगळ्यांचेच नाते सोरपाचे तशें न्हू हाजे एवरी क्रिएचर जे जितके मनीसूय आसूं तितून सगळ्यांचे नाते म्हाजे बरे आसा. इवन कितलो डेंजर असो मनीसूय आसूं अजून पर्यंत हांवें तरी तेचे बद्दल काय अशें हें करूंक ना कारण ती तेजी हे आसा. कारण हांव हालींच्या टायम म्हणजे पयलीं म्हाका थिंक जातालें की हे हंटींग करता आनी कितें करता सो म्हाका तेन्ना खूब राग येतालो की कितें तरी हे करता ते. पूण जेन्ना भगवद्गीता मातशें हांवें आयकली वाचली त्या टायमाचेर फील जालें की प्रत्येकाचे एक तेजो एक स्वताचो एक हें आसा. जशें कितें म्हणटा आमी ताका एक
मायक्रोसॉफ्ट घातलेलें आसा. सो सेम थिंग आसा. तो जसो ताका जशें हें वातावरण मेळ्ळा तसो तो घडला. सो म्हाका जें वातावरण जर तशें मेळ्ळें हांवूय तसोच जातलो आसलो. सो हांव लकी आहा. म्हाका असो हांव लकी मानता की हांव हे फिल्डान ह्या हितून स्नेक आसूं सगळे एनिमल आसूं तांकां हांव हेल्प करपाचें एक देवान म्हाका एक योग्यतेन म्हाका एक हें दिलें, मार्गदर्शन केलें. सो हांव ताका लागून थँक्सफूल म्हणटा. आनी हांव प्रत्येक जेन्ना इवन हंटर वा कोणी मेळटा तेन्ना हांव प्रयत्न करता की तेंचे मायंड डायवर्ट करचे. सो ते डायवर्टूय खुबश्या जाणांचे जालेले आसा. आणि हाच्या मदीं सर एक गजाल सांगची म्हणल्यार मोहनजातीची मान राखूंक जाय. सारकें. पयलें म्हटल्यार मोहनजातीची मान राखूंक जाय. सर बरें दिसलें तुमच्या वांगडा उलोवन. खरें म्हटल्यार सांगचें म्हटल्यार अशें दिसता की जेन्ना आमी म्हणटा की खंयचे आमी सोरपाची पुजा करूं वा आनी हेर जी जनावरां तेंची मोहनजातीची पुजा करता वा तांकां आपुलकायेन तांकां हात भोंवडयता वा आनीक कितें हेर गजाली, पूण जेन्ना आमी फक्त सणा परबेकूच कित्याक करता हो एक मोठो प्रश्न आसा. त्याच्या अतिरिक्त आमी कित्याक करना काय हो एक प्रश्न आसा. कित्याक जेन्ना आमी मोहनजातीक इतलो मान दिता जशें मनशाकूय आमी दिता तशें आमी मोहनजातीकूय दिवंक जाय हें तरी म्हाका अशें दिसता. आनी सगळ्यांनी अशें आपणावचें अशें दिसता सर. सर देव बरें करी, तुमी आमचे मुलाखतीक हाजीर रावले.